सगळ्यांच्या चड स्ट्रायक, सगळ्यांच्या चड लाठीचार्ज, सगळ्यांच्या चड चोरयो मारयो आनी खुबशे प्रकरणां ह्या 5 वर्सांक पळोवपाक मेळ्ळी. लोक सगळे बेजार आसात, चिंतेन तकले रात दवरतात. पूण जो वेळ पर्यंत दल बदल करपाचो कायदो येना, त्या वटच्यान उडी मारपाक बंदी येना, तो वेळ पर्यंत हें अशेंच जातलें. खंय तरी कायदो स्ट्रिक्ट जर येत जाल्यार लोक मत मारतात, ताजो खंय तरी सारको उपयोग जातलो. कारण लोक हे लोक नाकात म्हूण त्या लोकांक निवड येतात, पूण त्या लोकांक हे लोक जाय पडटात. आनी जेन्ना तांकां कोणाक तरी मंत्रीपदां कोणाक तरी कितें मेळटा तेन्ना ते उडी मारतात. आनी जर उडी मारना जाल्यार आमी फाटले फावटी पळयलें एका आमदाराक असो त्रास केलो की प्रत्येक ताजेर रेडी मारत रावले, ताका भोंवपाक दिली ना, ताका भितर कस्टमर येवपाक दिले ना, खूब त्रास केले. आनी नंतर तो त्या पार्टीन गेलो आनी शुद्ध जालो. खंय तरी वॉशिंग मिशिनाचो जमाना आयला आनी आतां तुमी पळयतात की डिटर्जंट आयला, शाबण जे आयल्यात ते बरे बरे आयल्यात की तातूंत वचून न्हालो, वॉशिंग मिशिनान वचून तुका धुयलो की तूं क्लीन जाता. आनी लोक 5 वर्सां ताका सर म्हणून उलो मारतात. आज आमचे बरोबर डिस्कशनाक मुद्दम आयिल्ले सनी कॉस्टा, एक पॉलिटिशन आनी एक समाज कार्यकर्तो. कशे बाब तुमी आमचे बरोबर आयज हांगा आयले डिस्कशनाक आनी ताका लागून तुमकां देव बरें करूं. हांव खरेपणी तुमकां देव बरें कर म्हणटा, कित्याक तुमी म्हाका आपयलें आनी आमचे 4 हे आयकून घेतले. आनीक जाता जाल्यार ह्या विचार बदल म्हणजे बदल जे आसा ते बंद जावपा जाय आनी हांव सजमतां कितें तरी असर जातलो आमचे हेजेर. आयज गोंयांत एक पार्टीची मिटींग जाली. त्या मिटिंगेक ताणें सांगलां की एक पार्टीचेर लोक सामके कोत्र आसात. जे गोंयांत चल्लां ते सामके वायट चल्लां, ताचे कोत्र आसात. जवळ जवळ 80% लोक जे आसात ताचे कोत्र आसात. हाजे बद्दल तुमकां कितें दिसता? जशें तुमी प्रश्न केला पळय ती खरी गोश्ट की 80% लोक बेजार आसा तेंचेर. पूण लोक बेजार जावन कांयच खायत ना. कारण जे आमदार निवडून येता ते तेंचेर बेजार ना. तांणी खरें म्हळ्यार तेंचेर बेजार जावन निवडणूक लडपा जाय, पूण ते तशें करना. हे मतीन धर रावता कितें ना, आमी निवडून येतले आनी तांचे बरोबर वतले. आनी आज सबंद भारत देशाक अशेंच घडटा. आतां कांय पार्ट्यांक खबर आसा की पब्लिके कडेन व्हडलें रिलेशन दवरून फायदो ना. पब्लिकेक तरी कितले सतयले, कितले तरी त्रास केले, तर कांय दिवपाची गरज ना. कारण पब्लीक कोत्र आसा पूण दुसऱ्या पार्टीक मत मारतात, त्या पार्टीचे आमदार निवडटात आनी ते रातोरात परत ह्या पार्टीन येतात. आनीक आतां पब्लिकेक विस्वासान घेवपाची गरज ना, तर जे आमदार निवडटात तांकां विस्वासान घेवपाची गरज उरता. कारण तांकां खबर आसा की ह्या पार्टींतल्यान त्या पार्टीन गेलो की बरें सेटींग जाता, बरे पोस्टूय मेळटात आनी पब्लीक 2 दीस उलयतात आनी दुसऱ्या 4 दिसांनी विसरून वतात. हाजे बद्दल तुमकां कितें दिसता? कितें आसता आज पब्लिकेचेर पब्लीक कोत्र आसलो म्हणून कांय फायदो ना. कारण सरकारान किंवा आमगेल्या संविधानान एक असो कायदो हाडूंक जाय, जर बदल जावपा जायना. एक पार्टी निवडून दिलो थंयच रावपाचें 5 वर्सां कंप्लीट कर, ताजे नंतर तूं पार्टी बदली कर, दुसरी गोश्ट. आज म्हाका दिसता ह्या वर्तमान सरकाराचे ज्यो मनमानी चल्ल्या त्यो देशाक खपची ना. कारण आतां युवा पिढी जागी जाल्ली आसा. आज तुमी पळोवपाक शकता सबंद देशभर खास करून एक CGP म्हण ताणें एक पार्टी अशी न्ही, ते एक संघटना तयार जाल्ली आसा. आनी सगळे यूथ जे आसात ते फुडें सरला. आनीक जसो यूथ फुडें सरता तसो ह्या वर्तमान सरकाराचेर इल्लो काळ येता आनी वर्तमान सरकार भिता. कारण हांव 15 ऑगस्टाक आमगेल्या पंतप्रधानाचें भाशण आयकतालो. ताणें म्हणलें कितें हें दिमागी नक्सल म्हणलें, दिमागी नक्सल. ते कोणाक ताणें भुरग्यांचेर टार्गेट केलें आनी भुरग्यां बद्दल उलयलो. अशें केन्नाय 12 वर्सां सत्य आसलो ताणें केन्नाय भुरग्यां बद्दल उलोवं ना, युवा पिढी बद्दल उलोवं ना. पूण ह्या वर्साक तो उलयलो. कारण जो यूथ आसा तो भायर सरलो आसा आनी ताका खबर आसा तांकां जर हरयले जाल्यार युथानच हरयतले. आनी ही तांची मनमानी अशी देशभर चलपाना. कारण खुबशे कडेन तेजी मनमानी चल्ली आसा. आतां फॉर एग्जाम्पल तुका सांगता हांव, आतां KYC करपा लाय ते कोण हेका गॅसी लागून जाणटी लोक जे अनपड लोक आसा तेणी कशें करपाची KYC, कित्याक करपाची? तुमी जेन्ना स्किमी तयार केल्ल्यो तेन्नाच तुमी करपाची न्ही ती. आतां तुमी जनतेक सदयता अशें करून जे कोण मातशें कांय नडना आसा तेणी कितें करपाची?
ते बाबडे हांगा धांवता थंय धांवता ताका हें हाड तें हाड कोण मेल्ल्याची सर्टिफिकेट हाड सक्सेशन डीड हाड कितें चल्लां हें असलें तुमचेलें खपना. कारण आतां हे तुमचे दीस तुमी वेंचपा लागपा जाय, कित्याक जी युवा पिढी भायर सरला न्ही तीच तुमकां देख शिकयतली. आतां तुमी म्हणलें की युवा पिढी देख शिकयतली, लोक बेजार आसात म्हूण. आयज खूब कडेन स्ट्रायक चलतात, काही कडेन स्ट्रायकान सेंच्युरी मारली, पूण कोणाक फरक पडना. एक मंत्र्यान स्टेटमेंट दिलो की आपूण न्यूजूच पळयना म्हूण. जर अशें आसत जाल्यार तांच्या मनान भंय उरपाक जाय आशिल्ली. पूण पॉलिटिशन आयज भिनात, सरकार भिना, कारण सरकाराक खबर आसा की खंयचेय जरी आमदार निवड आयले खंयच्या दुसरी पार्टीचे जाल्यार आमी तांकां आयस लावन गरोवपाक शकतात आनी ते गरवतात बी. खरें म्हणटा जाल्यार असो एक कायदो येवपाक जाय की इलेक्शनाक निवड आयलो ज्या टिकेटीचेर येता थंय तुवें 5 वर्सां म्हळ्यार रावपाक जाय कंपल्सरी. आनी जर तूं रावपाक तयार ना जाल्यार रिजायन दी, जनते मुखार वच आनी परत निवड यो आनी तूं त्या पार्टीन राव. पूण कायदो बी तसो येना, तर सगल्यांकूच हेंच जाय अशें दिसता. कितल्या लोकांक जरी सुचयलें आनी लोकांनी अगेन्स्ट मत म्हूण मारली जाल्यार सुद्दां फरक पडना. जो पर्यंत जे इलेक्टेड मेंबर इलेक्ट जावन येतात आनी ते ह्या वटच्यान त्या वटच्यान उडी मारपाचें स्टॉप जायना किंवा असो एक व्हडलो कायदो ना, तो वेळ पर्यंत खंयचेंच सरकार भिवची ना. कारण तांकां खबर आसा जो आमदार निवडून येतलो तो आपल्यालाच येतलो, ताका जितले व्हडले आयस लायतलो तितले व्हडले बेगीन येतलो म्हणून. तर हातून कायदो असो येवचो तुमकां दिसना की दल बदल करता जाल्यार ताचेर कडक कारवाय जावची, तो खंय तरी प्रजेचो विस्वासघात करता, हो खंय तरी स्टॉप जावचो दिसता तुमकां? निश्चित रुपान हें कितें चल्लां पळय तें बंद जावपाक जाय. कित्याक उठ्ठा सुट्टा काडटा, ह्या पाटेन धांवता त्या पाटेन धांवता तेन्ना येता. आनीक आमी केन्नाय उदाहरणाक भायली देशाचें हें दिता, कितें उदाहरणां भायली देश खास करून युरोपाक अमेरिकाक थंय फक्त 2च पार्टी आसता. आमच्या देशाक पळय कितली पार्टी आसता. तूं एक 10 जाणां घेता, ह्या सरकारा कडेन ह्या पार्टी कडेन तुजी हें ना, तूं भायर सरता दुसरी पार्टी घेता. पयले वस्तू आतां हें बंद जावपाक जाय, फक्त 2च पार्टी करपाच्यो. आनी दुसरी गोश्ट जेन्ना हे अशें करून हें करता न्ही, सो आज तेमी चिंतपाक जाय, कित्याक देश जागृत जाता. हें तुमची चलपाना, तुमी भंय धरपा जाय, जनतेची युवाची भंय धरपा जाय आनी बरें कितें तें करपा जाय. वर्तमान सरकार अशें दिसता वर्तमान सरकार कितें सगळे सबंद देशाचो ताबा आमचे कडेन आसा, तशें कांय ना. कित्याक नेपाळाचें कितें घडलां न्ही तशें घडपाक वेळ नाका.